म्हजो एक आमीक म्हजे कडेन आयलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो आपणे म्हणून लागलो प्रॉपर्टी घेतिल्ली आनी मामलेदारान अर्ज केला, एप्लिकेशन केला म्युटेशना खातीर, आनी आतां म्हणून लागलो वर्सभर जायत येयले, कांयच ऑर्डर पास सांगना. तो मामलेदार म्हणटा आपूण स्टडी करता, टायटल खरेंच तुका पास जाला काय कितें. हांवें म्हटलें एक म्हटल्यार टायटल म्हणजे ओनरशीप कोणाची हो जो इश्यू आसा तो रेव्हेन्यू ऑफिसर म्हणजे मामलेदाराक कितेंच लागना, ते सिव्हील कोर्टान पळोवंक जाय. म्युटेशनाक मामलेदारान फक्त एकूच पळोवंक जाय की जेच्या कडल्यान तुमी प्रॉपर्टी घेतल्या सेल डीड करून वा गिफ्ट डीड जावन तेजें नांव सर्वेन आसा काय ना. सर्वे रिकॉर्ड जर ताचें नांव आसा तर ताचें नांव काडून त्या जाग्यार तुमचें नांव येवंक जाय. इतलेंच मामलेदारान पळोवपाचें आसता एज अ रेव्हेन्यू ऑफिसर. आनीक तेणें तुजें टायटल डॉक्युमेंट बी कांयच पळोवपाची गरज ना. तो सांगता म्हणून ना आपल्याक टायटल हें करूंक जाय. हालीं खूब केशी वाडल्या, बोगस कोण कितें करता, मागीर आमचेर डिसिप्लिनरी एक्शन जाता. हांवें म्हटलें तेजेर डिसिप्लिनरी एक्शन जातली म्हणून तो ज्युरिडिक्शन आपलें एक्सीट करतलो, जे ताका पावर ना ते एक्सरसायज करतलो. तशें करीत जाल्यार म्युटेशनाच्यो केशी खूब वर्सांची वर्सां चलतल्यो. तशें जावंक फावना. म्हाका म्हणलो कितें हेजेर तुजें ऑर्डर बी तुका खबर आसा. हांवें म्हटलें हांवूच ट्रिब्युनलान आसतना तशी ऑर्डर केल्या, मामलेदारान कशें एक्ट करचें तें, आनी ताका एक कॉपी म्हाज्या कडेन आशिल्ली ती कॉपी काडून दिली. तो म्हजो आमीक 8 दिसांनी म्हाज्या कडेन आयलो. म्हाका म्हणूंक लागलो दोतोर म्हणूंक लागलो आमीक आसचो तर तुज्या सारको. हांवें म्हटलें जालें कितें. आपूण म्हणूंक लागलो मामलेदारा कडेन ती ऑर्डर घेवन गेलो, ताका दाखयली. तेणें म्हणूंक लागलो ती हातीन घेतली, वाचली आनी म्हाका विचारलें कोणें दिल्या तुका ही. आपणें सांगलें म्हणूंक लागली म्हाज्या आमिकान दिल्या. तुज्या आमिकान दिल्या, तुज्या आमिकाक हितूंतलें कळटा मरे, तेणें ऑर्डर वाचल्या मरे, अशें आपल्याक विचारलें. आपणें एक डायलॉग मारलो, म्हज्या आमिकान ती वाचूंक ना, तेणें बरयल्या आनी तेज्या सकयल तेजी सायन आसा. तें पळोवन मामलेदारान आपल्याक कांयच म्हटलें ना. आपल्याक सांगलें तुमी आनीक येवं नाका, 2 दिसांनी तुमचें नांव सर्वेच्या रिकॉर्डार येतलें, तुमी ऑनलायन एप्लाय करा, तुमकां ऑर्डर मेळटली. तो म्हाका म्हजो आमीक म्हणपाक लागलो दोतोर तूं सगळ्याचो फ्रेंड आसूंक जाय आसलो आनी ही ऑर्डर सगळ्यांनी व्हरोन मामलेदाराक दाखोवंक जाय आसली, तेन्ना रोखडेंच म्युटेशन जातलें आसलें. म्हाका सांगा हांव सगळ्यांचो फ्रेंड कसो जातलो. खरें न्हय. तुमकां कितें दिसता.